नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. देशांतल्या दरेका आदिवासी कुटुंबाचे जिणेंत सुदारणा करपाची मोदीची हमी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज छत्तीसगडाच्या बस्तार विभागांतल्या अंबल गांवांत आयोजीत केल्ले भौशीक बसकेंत उलोवप करतना म्हळें. देशाची उदरगत आनी देशांतल्या दरेका कुटुंबाक समृद्ध करप हो आपलो हेत अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत केंद्रांतल्या भाजपा सरकारान गरिबांच्या कल्याणा खातीर जायत्यो येवजण्यो सुरू केल्ल्यो अशें तांणी सांगलें. केंद्र सरकारान गरिबांक तांचो हक्क दिला आनी छत्तीसगडाचो बस्तार प्रदेश हें ताचें सगळ्यांत व्हड उदाहरण आसा अशें मोदी हांणी म्हणलें. फाटल्या 10 वर्सांत देशांत 25 कोटी लोक गरिबींतल्यान भायर सरल्यात अशें मोदी हांणी सांगलें. फुकट रेशन आनी आयुश्मान सारक्या येवजण्यांक लागून लोकांचो खर्च उणो जाला आनी ताका लागून तांची बचत वाडल्या अशें तांणी सांगलें. काँग्रेस सरकाराच्या काळांत भ्रश्टाचार ही देशाची वळख जाल्ली अशें मोदी हांणी म्हळें. काँग्रेसीक केन्नाच गरिबांचो हुस्को नासलो अशें तांणी मुखार म्हळें. देशाची उदरगत ही एनडीए सरकाराचो मुखेल उद्देश आसा अशें भाजपाचे आदले अध्यक्ष आनी केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज म्हणलां. आयज नम्मक्कलांत जाल्ल्या रोड शोंत उलयतना तांणी म्हणलें की फाटल्या 10 वर्सांत देशाची अर्थवेवस्था तशेंच शेतकी आनी मुळाव्या बांदावळींत वाड जाल्या. भारत अर्थीक शक्ती जावन जगांत 3ऱ्या क्रमांकाचेर पावतलो आनी ह्या वेंचणुकेंत एनडीएक 400 सुवाती मेळटल्यो असो विश्वास तांणी उक्तायलो. फाटल्या 10 वर्सांत सगळ्यांत चड एफडीआय हाडिल्ल्यान एनडीए सरकाराचो कार्यकाळ अदभूत आसा अशें ज्येश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी आयज म्हणलें. आयज सकाळीं चेन्नयत विमानतळार पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी सांगलें की एनडीए सत्तेच्या काळांत चालीक लायिल्ल्या येवजण्यांनी समाजांतल्या सगळ्या वर्गांतल्या लोकांक फायदो जाला आनी अर्थीक वाड उंचेल्या पांवड्यार पावल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नुस्तेकारांच्या फायद्या खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लायल्यात अशें तांणी सांगलें. आज राती 9:30 वरांचेर पब्लीक स्पीक ह्या आमच्या द्विभाशीक लायव्ह फोन इन कार्यावळींत बळवंत जैन आनी शरद कोहली ह्या वैयक्तीक अर्थतज्ञां वांगडा सामान्य लोकां खातीर उपलब्ध आशिल्ले पेन्शनाचे पर्याय ह्या विशयाचेर चर्चा जातली. कार्यावळी वेळार आयकुप्यांक सामान्य लोकां खातीर खंयचे वेगवेगळे पेन्शन पर्याय उपलब्ध आसात आनी तांचो फायदो कसो घेवचो हाचे विशीं आमच्या मानेस्तांक प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. वांटो घेवपा खातीर आयज राती 9:30 वरांचेर 011-234-21050 आनी 011-233-14444 ह्या दूरध्वनी क्रमांकांचेर फोन करचो. आयकुप्यांक आपले प्रस्न व्हॉट्सॅपा वरवीं 928-909-4044 ह्या क्रमांकाचेरूय धाडूंक मेळटले. ह्या कार्यावळीचें थेट प्रक्षेपण आकाशवाणी गोल्ड चॅनल आनी अतिरिक्त फ्रिक्वन्सीचेर जातलें. ते भायर आयकुपी आमचे संकेतथळ newsonair.gov.in आनी आमचे यूट्यूब चॅनल न्यूज ऑन एअर ऑफिशियला वरवीं ह्या कार्यावळीत सहभाग घेवंक शकतात. फुडल्या 24 वरांत भारताच्या कांय जुव्या वाठारांनी उश्णतेची लाट कायम उरतली आनी उपरांत ती उणी जातली असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आंध्र प्रदेश दर्यादेग, यानम, रायलसीमा, तेलंगणा आनी उत्तर अंतर्गत कर्नाटकांत उश्णतायेची ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. तमिळनाडू, पुडुचेरी, कराईकल, केरळ आनी गुजरात हांगाच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा अशें आयएमडीन सांगलां. दुसरे वटेन हवामान खात्यान फुडल्या 7 दिसांत उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा हलक्या ते मध्यम प्रमाणांत पावसाचो अदमास काडला. तशेंच उदेंत मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, विदर्भ, अस्तंत मध्य प्रदेश, मराठवाडा आनी मध्य महाराष्ट्रांत हलक्या ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयपीएल क्रिकेट सर्तींत आयज चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाचो खेळ कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा आड जातलो. हो खेळ चेन्नईत एम.ए. चिदंबरम स्टेडियमार जातलो. हो खेळ सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. भाजपाचे वडील फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर आनी डॉ. एल. मुरुगन हांणी आयज चेन्नईत तमीळ जनम टीव्हीचें उक्तावण केलें. ह्या चॅनलाक वेवसायीक फाटभूंय आसा आनी अध्यात्माचेर जाय तितलो फावो तसो भर दिवन खबरांचो आशय, राष्ट्रवादी विचारसरणी आनी तमीळ अस्मिताय दवरपा खातीर ह्या चॅनलाची गरज आशिल्ली अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें. उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना डॉ. मुरुगन हांणी सांगलें की तमिळनाडूची संस्कृताय, कला आनी परंपरेचो इतिहास गिरेस्त आसा.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.